मरे एक मरे जाण आसूंक जाय मनशाक कितें म्हणून एक आपलो हांव कितें म्हणटा तेका जाण म्हणजे कशें ना मरे आमी म्हणटा म्हाजे बाबा माझे कर्तव्य म्हणटा हांव सदांच कर्तव्य म्हाजे कडेन समज एक रुपया आसा न्हू ते 4 आणे कोणाक तरी दिवंक जाय ही दानत आनी धाक आसूंक जाय कोणा कडेन आसूंक ती म्हाका देवान दिल्ली आसा हांव म्हणना व्हडलो श्रीमंत म्हाज्या घरार पावतना हांव लोकांचे शिवंक भोंवता असलो राजेश दाबोळकर जेन्ना पळय तिणें म्हाका सांगलें अशें शापत्ती आपल्याची येयला हांवें ताका बाबा तूं कांयच काळजी करूं नाका फाल्यां हांव सकाळीं तुजे कडेन येता म्हणून सांगलें विचार शब्द एका फाल्यां सकाळीं जोडे येता तूं कांयच काळजी करूं नाका म्हटलें जो म्हयनोभर आमच्या बरोबर तो रावलो स्कुलाचो सेक्युरिटी आसूं तेजीय भुरगीं थंय शिकता ताका खबर आसलो की विशय कसो कितको गंभीर येतो ताका आमच्या बरोबर रावलो विषय सुटावो जाल्या उपरांत तेणे व्हिडिओ चेक केले सीसीटीव्ही पेरंट्सांनी तेंच्यान थंय कितें केलें व्हिडिओ चेक करता आसतना तो पेरंट्सां कडेन उलयता आसतना गावलो जी आर्थीक स्थिती बाबड्याची बिकट आसा म्हाका खबर आसा हेज्याय पयलीं ताका हांव तेणी म्हाजे केन्ना कितें म्हाका सांगला पळय तेन्ना तेंचें काम केलां हांवें तेजें तेका लागून आतां हांवें तें घर काय पळोवंक नासलें फर्स्ट हांगा येयल्या उपरांत आनीक म्हाका वायट दिसलें बा इतको मरीस रात दीस वावुरता आनी शेवटी कसल्या घरांत रावता ते दुर्दैव पळय आमच्या गोंयकारांचे तेका हांव सरकाराक अपील करता किंवा पंचायत म्हण तलाटी म्हण जे रिपोर्ट करचे इमिजिएटली जाता तेका हेल्प करचो म्हाज्या पर्यंत कितें करूंक जाय आसलो इमिजिएटली आतांच तेका हेल्प केल्लो आसा जेणे करून तेच्या बा घरार छप्पर पडोंक शकता इतको तेका हेल्प केल्लो बारीकसो जेणे करून उदक पावसाळी सांजे पडचें ना आनी जी भुरगीं बाबा सुरक्षीत रावतलीं कित्याक 2 भुरगीं आहा तेका बायल आतां तो तेका सांगला सांजे हांगा रावूं नाका पावस पडत आसा आजून सुद्दां तेजें डेंजर झोनांत आसा घर तें देवा कडेन मागता आनी बाबा हांव परत म्हणटा आमचो केदार जो एमएलए आसा तेणी सुद्दां जाताले सरकारा कडल्यान तेका मदत जाय जाल्यार करची कित्याक आमचो नीज गोंयकार बाबडो न्हू पण हेज्याय फुडें चवथीक कितें तेका आर्थीक मदत जाय हांव ते हेल्प करतलो त्या बद्दल तेणी कांयच काळजी करपाची ना मना कडेन धक्को भरलो आतां फुडें कशें कितें जातलें काय म्हणून चिंतितलें मागीर हांवें भाईक फोन केलो अशें अशें जालां म्हणून भाई पूण उतराक आपूण रोखडो धांवन येयलो ते देव बरें करूं म्हणटा बरें आनी पंचायतीक बी कितें कळ्ळें हय पंचायतीक बी एप्लिकेशन दिलां फोटो बी मारून दिला पंचायतीन करता सांगलां सो हे आतां तुजें दिसता ते कोसाळे प्रमाणे कितलो पेमेंट आसतलो कितलो खर्च आसतलो तुका कमीशें आतां हेच्या लाखा वयर तरी आसतलो लागा वयर जातलो